Thank you.
Amen.
ਪਾਣੀ ताची चढवण केल्या पुताचे नावी आणि
dacă sunt povitru at metra navi. Rasmia, sar povitra sa san deva, puja yakas puta jibu krishtana. Mun satur, mun nakre sorono, jivitatur pavun jakatire, swantra sutina, marana sasya. Am întâlnit la din calte cu din prasa. Tu e, am cantit de aia bava tu. Azi nu sunt nici apoi la ea. Dar chiar, cu un capul dar la, am întâlnit fost de dar mai mai la, dacă vând vara s-o, sucă s-o, am întâlnit s-o, da godin. संसारी जीव यंत्र हम का तो सुख का नहीं बावत क्या वाचे हम का तो भरा दीप आते जाऊंगी आधार जाऊंगी अब ताऊ अमित जस्ट हम का सुनिया जिस कृष्ण मरी पात अमीन जो तुझे सोए तो भी तब कैसा ही जीता अनिराज वर्ष लेता तो कुछ दार बाप जान तक गई
आणि त्यांचा काळ झाली Hai, cum ce e încărată în ieșă mea. Am cea bava cea morna vădii, am îi putea spărălea. Bava ta cea bunele, ani să sar divită cea bărbuță. Am ca dev dimul măptau. Hai, cum ce e încărată în ieșă mea. Sărbesc, cum zaună cea bava cea cu anand, ani niti bava cea bucuță. Amen.
I'm Jenny Sabrina.
ce mi se vrea să însărăție capul pământ. Ce mi se vrea să însărăție capul pământ. Angelii să vrea să-mi sărăcei capul tău. Angelii să vrea să-mi sărăcei capul tău. Angelii să vrea să-mi sărăcei capul tău. Am ce ani să vrea să-mi sărăcei capul tău.
Amen.
and Anthony opened his church and this he by it for justice that the Lord has been the king of Jesus. What are the first part of the scripture? He is the young man to come to his life. What are the three of you who are even now? He said, he is the last one to come now. He said, no, what are the two of you who are the two of you? But he said, what are the two of you? Mom, but there are two of you who are the two of you. Mom, but there are two of you who are the two of you. Just what are the two of you who are the two of you? Thank you.
Thank you.
काकुतीच्या बापा आणि सर बुजवणीच्या देवा
तो सासनिक मोगानम ची जतन करताय आणि मरणाचो खाडो जिवीताच्या उजवाडान बदलताय दुखान सुस्थातल्या तुझ्या चक्रांचेर तुझे दयाळ दीस काल म्हण आम्ही खलतेपणी मागता सर्वेस्परा आसा तू आमचो आसो आणि बोड ह्या दुखाच्या काळोख आणि विळा पाता तुझ्या मुखामळाच्या उजवाडाक आणि सांगी आमच्या उबार तपतान आमच्या सुम्यान आपण मरोन आमच्या मरणाचो नाश केलो आणि पुनर्जीवन साव नवें जिवीत आमकां दिले आम्ही ताच्या सचिद अवशीन कर आणि ह्या विनाशी जिविता उपरांत आमच्या दोळ्यांतली सर दुखां पुसून वेतली थंय आमच्या भाव भयणी कडे आमकां एक कोठाय क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सासनाचो विषय सर्वेस परा ताका लागय निरंतर प्रकाश ताचे आमकां समाधानाचो विषय घेवन दी आमी सासनाचो विषय
Page number 448. ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सोबे असो ख्रिस्त ते मुगाळ बाबेलिनो आमचो भाव विन्सेंट पिंटो कालच्या दिसा ह्या संसारीक जिवीताक ताणें आदेवस मागलो ताचे निर्जीव कूड आमच्या मदें आसा त्या फुडें गांवांत तो आसतना वा बंबय आसतना दिसपडते मिसाक तो वेताल्लो भक्तीपणी मीस पेटोवन आपलो दीस आराम करून आपलें जिवीत थांगता त्या प्रमाणें बऱ्या थरान तो जियेताल्लो वयी देवान ताका चड कश्टोवंक सोडूं ना म्हूण येता देवाची खुशी करूंक तयार असल्या मनशांक मागीर मरण लाभता म्हणून आमी फाती येता हांव 60 आनी 7 वर्सांचे जिवीत जियेल्ल्या ताका देव आपल्या सासनांत घेता ताका आमी आदेवस मागूंक मरणाच्या मिसाक हजार जावंक सांगता मेळ्ळ्या हांव ताच्या पत्नी विक्टोरियनांक आमी सर्गींत थावन बुजावण पाठोवंक मागता हांव तर मुगाळ भावा भिणीनो जेजू ख्रिस्ताच्या मरण आनी पुनर्जिवनपणाच्या ह्या वर्त्या भावार्थाच्या मिस्तेरान मिसांत आमी वांटेली जावंक आयल्या आमच्या बाबाचे जिवीत आमी अर्पण करया ताच्या आनी आमच्या पातकांच्या सर्व बक्षणे मागून ह्या मिसांत वांटेली जावया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो असो दुनिया उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें सायती पातकां गेल्यान होमसो प्रात होमसो प्रात होमसो भोवड प्रात त्या पासत घेवन सदां संवकार मुरयेक सगळ्या देवदुखांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस पराय देवा लागीं विनाची खरात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं आमची भातकां बक्षून आमकां सस्नच्या जिविताक पावो Please stop.
बापा आमची मागणी दुलाबायेन आयकून घे सपोत मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो म्हूण आमी थीर भावार्थान सत म्हणटा ताच्या पुनर्जीवनपणान विन्सेंट आमच्या भावाक वांटो दी आनी आमचोय भरवसो अदीक थीर कर आमच्या सुम्यांत त्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र रत्मेचेकपणान जियेता आनी राजभोट चलयता सासनाच्या सासना प्रामाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात आनी कसलेच दग तांकां लागचो ना. पिशांच्या दोळ्या मुखार ती मेल्ल्याशी दिसली. तांचे भायर सरप एक निर्भाग आनी आमचे थंय आमचे थांव ताचो वेगळ्याच एक सत्यनास कसो दिसलो. पूण ती शांतीन आसात. मनशांच्या दोळ्या मुखार तांकां शिक्षा भोगूंक मेळ्ळी तरी अमर जिवीताचो पूर्ण भरवसो तांकां आसलो. थोडेच कश्ट सोसल्या उपरांत तांकां भरपूर आशिर्वाद मेळटलो कित्याक देवान तांची परिक्षा केली आनी आपल्या सवें आसूं ती योग्य म्हूण ताका दिसून आयलें. भांगार उज्जन घालून तपासतात तशें ताणें तांकां तपासली आनी होमबलयो परी तांकां मानून घेतली. तांचे जडतेच्या दिसा ती बर चलतली. सर्वा मदल्यान किटा परी ती धांवतली. ती राष्ट्राची न्हीद करतली आनी गरजेचे राजवट चलयतली आनी सर्वेस्पर सासणांक तांचो राय जातलो. ताचेर पात्यतल्यांक हें सत समजतलें आनी ताचेर विश्वास दवरतात ती ताचे सगळे मोगान जियेतली कित्याक ताणें विचून काडिल्ल्यांक कृपा आनी दया लागतली. देवाचें उतारलें. Oh,
पट्टू असाचे
कुटमान पड़ों खड़े उतले सर नांदले आरे तसले मरण बोकरों उनका याजक खांग हमें माक्षे तसले पुण कच्चा धरान मरण ये तले अभी नैनाम दवा चाहता था मन दिल स्वीकार कर चें उस बाव विंसेंट अबे आई लेवड़ा रे रूड वाड़े पीली ब्रिंट दिल्ली देखो तो कौन उस समय वे लोग वर्क करते लो मिस हाथ तो ये करते लो या कुछ ये ना लेफ्ट साइड ही रे लाम देखो नहीं इस देखो रो हज़र अस्त करते लो भक्ति पनान मिस बटे ही करते लो और चिंता करते लो अपन इसकी जगह बार इस पढ़ते मिस आगे ताकि मो प्राण मक्का कड़ो नहीं है तो जीवित अच्छी साल या निम्नताओं हैबिट स्थिति बुरी सोई दिस अभी आरंभ कर सो करता हूँ अभी मागने आने का कल्याण मिसांग अभी आरंभ खेले वो भागी कितना बढ़िया रहे जब सकले मिसाचे कार्य कर पवित्र जाइए जल्लाया रहे अभी ते पवित्र कर चे विदान सा सुमिया चे अर्पण यहाँ भी नवयान दबाबा पाप में ढोंढ दिए अपूर्वाय चिंता हरिय का क्रिस्तवान अपने जीवित निष्पड़ते जीवित सोम्या अर्पण मुखात्र बापा बिठोन दिवचे देखो बाबा बिड़ो क्रिस्तव जीवित बाप्तिस्म आरंभ जाता बाप्तिस्म आम जीवित मरो नवे जीवित उठो हो बिस्तर निष्पड़ते जीव कसा मनो भविष्य और बाप्तिस घेतल्यान सांगता पूण ते कार्यान करूंक मीस उरतो अवकाश अच्छा तुझ्या क्वायरान सुरविले गीत घे म्हाका सुम्यां म्हणले गीत एका रितीन हे सुम्या आमी अर्पण करचें अर्पण अपुरबायेन उतरांनी गुंता हे गीत रवींद्रनाथ ठाकुरान घडिल्ले एक्सेप्ट मी ओ लॉर्ड आनी हे गीत घडटासतना उजवाडा मुखार लांब पेंव कसो आसलो त्या उजवाडा मुखार ताणें देवा हो उजवाड सरी करून देवाच्या हाजरेंत हांव आतां आतां आसा आनी देवा म्हाका स्विकार कर घे म्हाका परतून तूं घे म्हाका घे गोपांत तुज्या पाटली चिणी पळयत आसतना तुजे भितर चिल्ले दीस ते कोडसाणेचे ते विसर सोम्या पूण आतां एक घडी दोळ्या खातीर दवरून काकूत कर तुमची भाव भिणीनो आमी क्रिस्तवांनी सर्वेस्पर देवाक दिसा दिसपडते करयत आसले आपोरबायेचे मागणे आमचे जिवीत देवाक आमी देव कितें अपेक्षिना पूण देवा थावन आमकां मेळिल्लें समजून घेवचे खातीर परत ते देवाच्या हातांत अर्पणचें आमकां हें अर्पण सोम्या जेजू केल्लें तें गुरसा बलिदानाचें अर्पण आमी म्हणटा मरयेच्या हातांत सांता भक्तांच्या मजतीन देवा बापाक घडोवन दिल्ले वेळार आमचें अर्पण पूर्ण जाता आज आमच्या बाबाचे मरणा बिगेन आसचे हे मिसा बलिदान ताच्या जिविताची संपूर्ण अर्पण करूंक आमी हांगा संगता सांगल्या जिवितान वर्त्यो आनी ल्हान सुखी बरेपणाच्यो तशेंच अस्गत बायेच्यो हात खान सुखी आमचें बरें मन बऱ्यो करण्यो सर्व मरणांत संपतात अखेर जाता हे आमचे सगळे जिवीत देवा आमच्या बापाक पेटोवन दिवचें जावन आसा आमचें भक्तीपण मागणी आमी म्हणटा आमचें आध्यात्मीक येता आमचो भाव दिसपडटे मिसा येवन एका थरान जीव नासलो आज ताचें अर्पण आमी परत जेजूच्या उड्या बायलान करून सर्वेस पोरतीव ताका खाण घेवन दी आनी कशें हुंडो बाय जेजूच्या कुडी रक्तान बदलता तशेंच सुम्याच्या मरणा पुनर्जीवनपणान वाटलेली सावन दी
din sârghințul voivă, la labă de unor, avem machia. Amin. Pansanko, hinnu raipata aidu, 225. Baba inino, mujen tum chem bilidan, sarpad vidara devak, mantha tasulen sao mun maga. Hitu chata ekhidana, apla maraka meme, amchari ake boi swichana, sirvesu manamini. Thayal bapa, aasami mati eklai thaun, thamcha baba, Vincent apasod, ho farik panaso, Kristi yajna mituka bitei thaun, tachat mian kaslein patka che khat urlan zalyar, Dayalpani ten don card, and to just suk bugung taka warmon, amimak town, to put a chesuche navi. Amen. Service portum che, sove aso. Tuche sove aso. Am chin karsa, ubaruya. Service poramcha deva tinva suya. Service para pavitra bapa, sarpad vedarani sasnacha deva, sarp kalyami dukha vakhanung favo, hokaidoni tisonyamcha faidaso. Tujha hukme nami salma thao, tujha kushe pramanam cha jivit saltha. Shaki, che dhulin tliyam khaan khad liyan te dhuli matik purtun ve thao te dna. Tujha hukme patka cha gulam pranant liyam e sud thao. Antujha putha cha marnan sudai le liyam khaan, tacha punar chivita che mahimek pavon chak, tujha utran tuam khaan zaitan punar chivan kartai. Dekon dev dutani bhaktan sangati, Nirantari Amituji Stuti Gaitam. Papa, Christum Pavitra,
tun seglia pavitr punachi zharu. Tucha pavitr tmyang dadun hindini pavitr karmuna mi maktaun. Santiam kamcha sumyan jesu krista chi kudani ragat. Aples kusen kasmaran susung pechadi. Thane undo gitlo. Tuka din basun to modlo. To aple ashi sangtilo ani mule. Ho. Tumi smes kayat ani kayat. Himuchi kud. Tum chepasot samarpunchi. Tespri javandatas tane kalskitli tukanavyan din baslo thiaplya shi sangtili ani mule. Tumi smes kayat ani hantlem piyat. Himucharak tachi kals. Noviani sasni kararache heragat. Pat kanche boksane mirchak. Tumche pasut nismes muncham pasut tevaru tele. Hemucha vudasa karat. Bavart so good forget to ya. Sumya Jesu, tuje mara, amin samayakta. Pajaz chamor non soni puner chuan puna somi bhakti puni vras kartao. Ani hoji vita subundani, servanchi kals tuka samarpitao. Tujamukar yung kanchi savakarung kam kam favukil in the kun, amituka dinvas tao. Ani jazuchi kudan rega sevtelamasames tang. Pabi tretme or vek tang kermunami namratayan maktao. Servespera, a kapritumicher vistarle tujapovi savis vras kar. Francis am chabagyon bapa charalda isakam chaguli bapa msagliya jaki varga barabar tika pritimokant wadai sirves prayat cha sakra vincent pinto chika kutkar takaya samsarantlo tume apon veloi jaso pavisnana urbin jaso barabar ya jivita to melo tashen jaso barabar to punarjivan sao punarjivan panaso barvasadur melyan tam chahara baobilinchi kakutkar Tang kam chista gati mele semes tang, chem persalit, mukamor, pule un favoker. Ama semes tanche deakar, munami maktao, amkar muri, da vachamaya sangati, japati bagevon suse, bagevon dern the tani serv kalituka manuli and the sakli and baktam braver, sasnacha sukadam kawanto di, tancha sangata, chumahima gaum kam kam favoker, Jesu Christa, chaputaur bin. Tyas chesu varvi, tyas chesu sangata, tyas chesu thai, pavitratmya chayekpuna, serpadvedar bapa, servandanani vaibhautukha, sasnancha sasna. Tabanam kayan chibin tila ani sargin chen sasna chibit basaila tas bapa kulamarun sumyan chikailen prarthan makya amcha bapa sargin cha tuja nao pavit sao tuja raz samkaye tuja kushi sargar data kushi samsaran sao amso disporto grasa samkani ane ami amche sukleliam bukshitao Tasham chi pat kambogos, aniam ka thailen podo divanaka,
पूण वायटांतली आमकां आनी सर्वेस्पऱ्या सर वायटांतली आमकां आनी वार दय करून ह्या जिवितान सवस्तकाय समदान दी सर्गींचे भग आनी आमच्या सोडणारा सुम्या जेजू ख्रिस्तचे महानिणे ब्रह्मशान अतिरिक्तल्यांक आमकां चौदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सुम्या जेजू ख्रिस्त मरणाचो काळोख विळाप दूख तुज्या पुनर्जीवनपणाच्या जैतान आनी प्रकाशान तुवें सगळोच परिवर्तीत केलाय देखून तुज्या लागीं आमी परातून मागता न्हय आमच्या पातकांचेर बकार तुज्या पवित्रतेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल तुजे कशे प्रमाणे आमकां शांती दिवन एकवटान सांबाळ तुजी येतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासना सोम्याची शांती सदंखाल तुमचे सवाय आसो एकामेका ख्रिस्ताचे समाधान माखिया ದಯಮಾಡಿ ಗಮನದಲ್ಲಿ ಇಡಿರಿ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯೆ ಕ್ರೈಸ್ತರಲ್ಲದಿದ್ದವರು ಇದ್ದರೆ ದಯಮಾಡಿ ಅವರೀಗ ಪರಮ ಕ್ರೈಸ್ತ ಪ್ರಸಾದವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಲು ಬರಬಾರದಾಗಿ ವಿನಂತಿ ಪರಮ ಪ್ರಸಾದ ಕೇವಲ ಜ್ಞಾನಸ್ನಾನ ಪಡೆದ ಕ್ರೈಸ್ತರಿಗೆ ಕಥೋಲಿಕರಿಗೆ ಮಾತ್ರ ಸೀಮಿತವಾದದ್ದು ಪ್ಳೆಯ ಸಡ್ವಂದಾಡ್ ಸ್ವಮಿಜಿಸು ದೇವಾಚಿ ಶಿಳಿ संवसाराचें पाप काडटा ती शिळेच्या जेवणाक आपणें लाभल्यान ती सुभागी भलायकी मेळटली Jesus
आमच्या बाबाक विन्सेंट पिंटो ह्या संसारांतलो आपणा थंय आपोवंक देवाची खुशी जाली. आमी आतां ताचे कूड मातयेक लायता. हांव अशे मातयेची घडलेली ती मातयेक परत वेता. ख्रिस्त मेल्ल्यां भितर प्रथम जिवन जाला देखून आमच्यो विनाशी कुडी आपले कुडी सारक्यो वैभवी करतलो देखून आमच्या बाबाक देवा दिन करुया. तो ताका आपले शांतीन घेवं आनी निमाणे दिसा ताची कूड पुनर्जीवन करूं. हांगा थावन आमी वेच्या आदी आमच्या बाबाक नमान करुया. हो आमचो निमाणो विदाय आमचो मोग उसारूं आमचें दूख थांबोवं आनी आमचो भरवसो थीर करूं. ख्रिस्ताचो मोग सर्वांचेर मरणाचेर लेगून जैत व्हरता. ह्या मोगांत आमच्या बाबाक एक दीस परतून संतोशान आमी मेळोवंक पावूं. दयाकन बसात. आमच्या बाबाचे मीस स्मरणाचे मुखल्या मंगळारा सडे इकरा वरार हांगासर दवरला. मंगळारा सडे इकरा वरार आतां आमच्या बाबाक श्रद्धांजली मागोवंक तशेंच दुकेस कुटुंबांक बुजोवंक मुखार येता हेलन फेर्नांडीस टिचर लोर्दवाड्याची सांदो.
जीवनपण आनी जीव जो कोण म्हाका सतमंता तो मरत जाल्यारय जियेतलो आनी जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सतमंता तो ससना मोराचो ना जनन आनी मरण एका नाणयेची दोन मुखां जनन मनशा जिणेचो आरंभ तर मरण मनशा जिणेची उतरवणी ह्या संवसारांत जे कितें आरंभ जाता ते ह्या संवसारांतच अंत जाता आमचो भाव विन्सेंट पिंटो 67 वर्सांचे आवक देवान फावो केल्ले आनी हो अवकास ताणें बऱ्यान घडशिल्लो 27 तारखेर पांत्यार अवचित भलायकी बिगडोवन 29 तारखेर म्हणजे बुधवारा राती 9:30 वरांर मंगळूरच्या आस्पत्रेंत आपलो निमाणो स्वास सोडून आपल्या पत्नीक कुटुंबांदरांक आनी आमा सर्वांक सांडून देवाच्या वेंगेन एकवटलो ताचें जनन 26 मे 1950 आनी 6 इसवेंत मुडतोनसी ग्रामाच्या कुडवरा गलांत जालें तो देवादीन नॉर्बर्ट पिंटो आनी देवादीन कॉसेस सावन पिंटोच्या 5 भुरग्यांपैकी तिसरो जावन आशिल्लो ताचे भाव आनी भयणी येदोळसू बापाच्या वेंगेन एक जाल्यांत आसता तो एक सुरो मात्र उरलो तो आपले SSLC शिकप जावन मुंबयच्या रिच हॉटेलांत वावुरकर दिसभर तो ग्रास जोडटलो ह्या वेळार आपल्या आवय बापायक सांगतच ताच्या एकाच भयणीक आनी ताच्या भुरग्याक कसची जबाबदारी वयसून आसलो ह्या जबाबदारी मदे आपूण सुकोवन पडन म्हळ्यार उद्देशान काजारी जिवीत आपणाक वाटी उरलो आवय बापायच्या मरणा उपरांत 2002 इसवेंत बोंबईतच वस्तीकन आसल्या विक्टोरिना लागीं लग्न जालो आनी एक मोगा बरी आनी देखी बरी लग्नांत जिणी तो जियेलो विक्टोरिनाक कसलेच त्रास दिनासता सगळें ओजे आपणाचेर ताण घेवन कुटुंबांदारा लागीं आनी पत्नी संगी आदारसून आनी सुदारसून जियेलो ताजी जिणी आमकां मार्गदर्शन जावन आसा मीस मागणें रजा ताज्या जिणयेचे पयले हाते ताचे लागीं आसलें सादेपण खलपेपण आनी समाधान आमकां आनी कुटुंबांदारांक प्रेरण आपल्या धाकट्या भावाच्या मरणा उपरांत तांच्या भुरग्यांची जबाबदारी काणल्यो की तो पाटी सोरोंक ना हाका उदाहरण जावन त्या भुरग्यांनी म्हजे लागीं सांगिल्लें आसा विन्सेंट बापू आमचो दुसरो बापूय आपल्या घरांत कितेंय जाल्लें आसा जाल्यार तें वांटून घेवची आनी खावची वर्ती उरबा आनी शेजारांक तें वांटप ताका खुशी दितालें वाड्याच्या हरेका कार्याक तो हजर सांगतच आर्थीक रितीन ताचो कुमकेचो हात दिवन सुदारसूंक ताका बारीकसो संतोश आपलीं बोकणां लिखणें मुखान रुजारीच्या गांसांत घरा घरांनी प्रसारूंक वर्ती उरबा त्या लेखनांत बायबलाचीं उतरां हें वाचलेल्यांक ताजी बायबलाची जाणवाय खंडीत कळीत आसा जें कितें ताणें ताच्या जिणयेंत बरीं कामां केल्यांत ती आमच्या जिणयेंत आपणावन ताच्या आत्म्याक खुशी करून प्रयत्न करच्या सवें मनशा सैमान जर तर ताचे तावन घडल्या सुखी देवालकचें बोगसाणें मागून समेस्त संगत मेळोवन सासनीक विशय ताच्या आत्म्याक मागया ससनांचो विशय ही ताका येसुम्या
कुटुंबदारांनो तुमच्या दुकान आम्ही बुजवून सकनाव तरी मोगाळ विक्टोरिना तुका सदांच आमचो संगत घेवन बुजयतले हांव आनी खंडीत विन्सेंट पिंटो तुका वयतान मागून धाडटलो. आतां लुक्स वाड्या घरा तर्फेन वाड्याची उदकार फुलांचो तुरो आरपोवन आदेवच मागतले. सांगत आस कथोलीक सभेचे अध्यक्ष आनी हुद्देदारां तांणी दिल्ल्या सेवेक आभार मानून फुलां सवें श्रद्धांजली अर्पितली. आदेव तुका विन्सेंट पिंटो आदेव. आतां उपकार आटोवची दोन उतरां. अस्पत्रेंत आसच्या वेळी निमाणो सक्रमेंत दिवन सहकारशिल्ल्या उडपी फिरगटेच्या सहायक विदर्भा मानदीक रॉय लोबो सांगतास आयच्या दिसा मिसाचें बलिदान भेटोवन ताज्या आत्म्याच्या सर्वसा खातीर मागल्या विदर्भा मानदीक रॉक डिसोजा तुमकां कुटुंबा तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. सांगतास विन्सेंट पिंटोक आस्पत्रेक व्हरूं आनी आस्पत्रेन सेवा दिल्या भेट दिवन बुजयल्ल्यांक हांगा हजर जावन ताचे खातीर मागल्या परोक्ष आनी अपरोक्ष रितीन हुमो केल्ल्या सर्वांक कोणाचींच नांवां काडिनासता एकाच उतरान तुमचो उपकार आटोवन कुटुंबा तर्फे देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू वन एंड ऑल. तिळसोणी ताज्या आत्म्यांक सातव्या आनी म्हयन्याचे मीस येस मंगळारा म्हणजे एप्रिलाच्या 4 तारखेर 11:30 येस इगर्जेन दवरला आसता. हेंस कुटुंबदारांचे आपोवणे आपणाव समेस्तनी येवन ताज्या आत्म्याच्या सुके खातीर मागो कुटुंबदारांची खालती विनंती. देव बरें करू. ख्रिस्त संगता पुनर्जिवंत जातलो म्हूण थीर भरवशान पतयता. ह्या विनाशी जिवितान तुज्या चक्राक सबार बऱ्या दण्यांनी तुवें भरलोई. अशें सर अशें तुज्या उदार मनाची आनी ख्रिस्त थंय भक्तांच्या एकवटाची खुणां आमकां दिली देखून आमी तुका दिनबसता. सर्वेस्पर आमचें प्रार्थन तूं खाकोतीन मानून घे.
तुमच्या चाकराक सर्गींची दारां उघड आनी आमी ह्या संवसारान आजून आसा हांव ती बाबार्थ्यांच्या उतरांनी एकामेकां बुजवण दी शिखर अशें क्रिस्त सभेन पावोवन तुज्या संगतांनी आमच्या भावा बराबर आमी सगळीं सदां काल जियेव क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमेन. Jerusalem, Shira, Orun Pai.
फंडाचे आशीर्वाद सुमिया जेजू ख्रिस्ता तीन दीस फंडांत विषय घेवन तुझेर विश्वास दवरतल्यांचे फंड तुवें पवित्र केले जशें जरी कुडींनी खेपोवंक ते उपकारतात तरी पुनर्जीवनपणाचो भरवसो वाडयतात हें आमचें प्रार्थन मानून घे ह्या फंडांत तुज्या साखराक विन्सन पिंटोक शांत विशय मेळोवं तुमचो आमचें पुनर्जीवनपणांनी जिवीत देखून ताका पुनर्जीवन करतस तुज्या मुखा मळाच्या उजवाडान सासना प्रकाश बघूंक ताका फावय तुमची येतान रास करताय सासनाच्या सासनांक आमेन. आमच्या बाबाक ह्या जिवितांतलो आपणासरशी देवान आपयलो देखून मातेची केल्ली ताची कूड आमी मातयेक लायता पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो ख्रिस्त आमचे विनाशी कूड आपले कुडी सारके अविनाशी करतलो देखून आमच्या बाबाक सोम्याचे दिन करूया सोम्या आपले शांतीन ताका वेंगो आनी निमाणे दिसा ताची कूड पुनर्जीवन करूं. आमच्या बाबा विन्सेंटा पासत आमच्या सोमे जेजू ख्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया ताणें म्हळें हांव पुनर्जीवन पुणानी जिवीत म्हाका सतमंता तो मोराज जाल्यार जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेत आनी म्हाका सतमंता तो सासना मरचो ना. लाजराच्या फुंडार तूं रडलो इसुमी आमची दुखून दुखां पुसून काड तुवें मेल्ल्यांक जीवन केली आमच्या बाबाक सासनीक जिवीत दी आपलें पाप रडलेल्या सोराक तुवें सर्ग बसयलो आमच्या बाबाक तुज्या राज्यान घे आमच्या बाबाक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केलोय आनी पवित्रान ताचेर मोर मारली तुज्या भाग्यवंताच्या जम्यान ताका एकठांय आमच्या बाबाक तुज्या कुडी रक्ताच्या जेवणान बसलोय ताका तुज्या सर्गींच्या जेवणा बसय आमच्या बाबाच्या मरणा वरवीं तुके सल्ल्या ताच्या कुटुंबाच्या सन्यांक ताच्या पतिनीक बुजय बाबार्थाचे आनी बुजवणेचे बाबार्थाचे बुजवणेन आनी सासनीक जिवीताच्या बरवशान तांकां धैर दी आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जाव तुजें राज आमकां येवं तुजे कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेश्वर आमी तुज्या लागीं प्रार्थता तुज्या मेल्ल्या साखरा विन्सेंट पिंटोची काकूत कर आपल्या करण्याची शिक्षा ताका दिवं नाका कित्याक तुजी कुशी पाळूंक ताका मोन आसलें खऱ्या बाबार्थान हांगा ताका बाबार्था थंय एकवट आयलो तेच परी तुज्या काकुतीन सर्गी देवदूतांच्या वरान ताका स्वागत मेळो ख्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं देवा तूं भक्तीभरीत मागण्यांक खान दिताय आज भक्तीन खेपिल्ल्या तुज्या साखरा विन्सेंट पिंटोक विंसलेल्या संगता सर्गींच्या सुखांत वांटो लाभय ख्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सासनाचो विषय सर्वेस्वरा ताका लाभय निरंतर आमीन. तुझे सरशी देवा तुझे माये नमन आमच्या जीवा अमृताने भरवशा तुका आम्ही उलो मारता या परदेशी वेची बळका या दुखाच्या कोंडात असता अस्कार उस्कार सोन माये तुका आम्ही रदान करता तर तू आमचे शके हे तुझे काकुळचे दोळे आमच्या वयर परती आणि या परदेशा उपरांत तुझ्या कृष्णे सदवी फळ जेजूक आमकां दाखय ए दयाळी ए मोगाळी ए दुलोबी अंकवारी मरिये भगवंती देवाचे मये आमा पसत विनती कर ख्रिस्ताचे भक्षण आहे मी फौजांच्या खातीर वाड्या घरांक आनी लक्ष्मीला कुटुंबा घरांक जोडून देऊन तांणी घरां पयला.